शिरोड्या आसा, वाजें शिरोड्या आनी आमी बोरयेच्यान ट्रॅव्हल करता आनी आमकां एक बालरथ बस दिसली. तुमी पळोवंक शकता, हे बसीच्यो दोनूय लायटी पेटना. तुमी पळोवंक शकता, हेज्यो दोनूय लायटी पेटना हे गाडयेच्यो. आनी हे गाडयेन फूल भुरगे भरलेली आसा. तुमी पळोवंक शकता, J 07 S 02, last 00 न्ही तो? 200. 200 सारकें. येस, 200. येस. आनी शारदा इंग्लीश हायस्कूल, सावर्डे हे स्कुलाची बस. आनी आमी सांगोंक सोदता, म्हणजे सादारण आतां हो पीक टायम खंयचो जालो तो पळयात. आतां जवळ जवळ 7:15 वरां जाल्लीं आसा आनी ते भुरग्यांक आतां सावर्डे पावपा जाय. शिरोडेच्यान सावर्डे वचपाक सादारण ऑलमोस्ट एक 15 किलोमिटर, 15 किलोमिटर. म्हणजे आतां ताका 15 किलोमिटर डिस्टन्स कवर करपाक जाय. सो विचार करात, इन बिटवीन ताका घाटूय लागता फुडें आनी ताका शार्प टर्न आसा आनी हे टर्नाचेर तो ताका आपूण सावर्डे वतलो. हे खंय तरी डेंजरस सिच्युएशन आसा. रोडार कामूय चालू आसा. आनी रोडार सारकें केबलिंगाचें काम आसा. असले परिस्थितीन ही गाडी वयता. सो विचार करा गोंयकारांनो, आज शिक्षणाची सुद्दां खंयचो दर्जो चल्लो तो पळयात, विचार करात. सारकें, आयज आमी म्हणटा डबल इंजीन सरकार म्हणटा, तो डबल इंजीन सरकाराचो फेलियर इतलो आसा की आयज तो स्कुलाचे जे इल्लेशे भुरग्यांचे जिवाचे आयज कसो खेळटा ते तुमी पळोवपाक शकता. आतां आमी लायव्ह गाडी दाखयलेली, जी गाडी खंय तरी आयज तांकां पिकनिकेक घेवन गेल्ली आनी ते गाडये आयज फुडले फोकस जी लायट आसा, जी मेन लायट, ती ना. ती पार्किंग लायट आसा आनी ती स्कुलाचें नांव आसा शारदा इंग्लीश हायस्कूल. म्हणल्यार तो हेडमास्टर किंवा ही आयज जी कमिटी आसा, म्हणल्यार भुरग्यांचे जिवाचे कशें खेळटा हे एज्युकेशन डिपार्टमेंट, तुमी आतां आमी तुमकां दाखयलां. सो आमी पेरंट्सा कडेन मागता, हेजे स्ट्रिक्ट तुमी आयज जे भुरग्यां ती गाडी घेवन गेल्ली आसा ते स्कुलां ते प्रिंसिपलाक विचारा की आयज तुमी हे भुरग्यांक तुमी हे रिस्काचे कशें येले म्हणून. पळोवपाक शकता, जो government double engine, double engine म्हणून लोकांक सगळ्यांक फटयता. आतां परिस्थिती पळयली जाल्यार कितें आसा, गोंयकारांक सगळे वाटेच्यान खंय तरी रिस्कारूच चलयलेलें आसा हे गव्हर्मेंटान. खंयच अशें सेफ्टी म्हणटी ती गव्हर्मेंटान हे लोकांक, आमच्या गोंयकारांक दिल्ली ना. सगळे वाटेच्यान खंय तरी रिस्कार चलता गोंयकार. आनी हेंच आतां आमी पळयलें की बाबा जे गाडी भरलेली आसा, लोक भुरगे बसोनूय आसा, तशे उबे बी आसा. आतां हे बसीक तर अकस्मात कितें जावं, वळणां भरपूरशीं आसा. आतां शिरोडेच्यान सावड्डे वयता आसतना भरपूरशीं वळणां आसा, तशेंच ट्रकूय भोंवता ह्या वटच्यान. तर जेन्ना इतलें रिस्क आसतना सुद्दां ती गाडी बाबा सर्वीस करनासतना कशी घेवन येयले, हो व्हडलो प्रश्न येता. आनी हेजो मेंटेनन्स करता काय ना, गोंयभर ज्यो बालरथ गाडयो आसा ह्यो मेंटेनन्स करता काय ना, होय एक प्रश्न आसा. तर जे ऑथॉरिटी, सीएम हेणी पळोवपाची गरज आसा की बाबा भुरग्यांची सेफ्टी कितें ती. ना जाल्यार अशेंच आमकां गोंयकारांक काबारूच करत उडयतले ते बरें. सो हेजेरूच सांगूंक सोदता, आज फुडें आतां 15 किलोमिटराचें जें डिस्टन्स आसा ते रस्त्यार फुडें स्ट्रीट लायटी सुद्दां ना अशी परिस्थिती आसा आनी डेंजरस पोजिशनान एकूच सारकें बिपींग बीप जाता सायड लायट एकेच सायडीची आनी त्यो फूल गाडी पॅक जाल्ली आसा, बारीक बारकेली भुरगीं आसा. तो विचार करात, हें जावपाक जायना. शिक्षणाचो दर्जो खंय पावलो तो विचार करात गोंयकारांनो. इतलेंच हे घडयेक सांगूंक सोदता आमी.